देवा दोयार काकुतीच्या बोगस पापा मोगाच्या बापोय म्हणून आडवान नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूत मागता नितोलोय म्हणपाक येता सोर्मोच्या पातकां कांठावता आयच्यान ती सोगलीं सांडटा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसनांत दोतोल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सर्वोद्वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. कोणवडे बापा तुजे सेवेक आमची जीण समर्पूंक तूं आमकां आपयताय आनी सोडून सोडूंक थांबून आसतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दोयाळ मोगान आमकां सदांकाल सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. त्या दिसांनी आजारियास उज्या मोदें उबो रावन अशें प्रार्थना करूंक लागलो. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडू नाका. तुवें मोलपाच्या नखेत्रां सारकी आनी वेळे वयले रेवेच्या कोडण्या सारकी हिशोब नासलेली संसद बसायल्ली त्या तुज्या इश्टा अब्रामा खातीर तुज्या साकरा आयजकाक लागून आनी तुवें पवित्र केल्ल्या इस्रायेला पासत तुजो करार कुशीन दवरूं नाका. आमकां तुजी काकलुती विरेत सोडूं नाका. सायबा आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या. सद्याक आमच्या पातकांक लागून सगळे प्रितुमी वयर मनीस आमची बेपरवा करतात. ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, रासा ना, ओम ना, योद्ध ना, बलिदान ना, धूम लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवपाक जागो ना. पूण केंकऱ्यांचे आनी पाडकुल्यांचे व दाट्या मोट्या मेंढऱ्यांचे ओम जाल्ले परी आमची खोंती बरी काळजां आनी खालते जाल्ले आत्मे तुका मानोवन हेंच जावं आयच्या दिसाक तुजे मुखार आमचें बलिदान आनी सगळ्या काळजांत तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास ठेवतात तीं कधीच फटोवचीं ना आनी सगळ्या काळजांत आमी तुजी खोशी पाळूंक लागता. तुजें बेन दवरता आनी तुजें मुखामोळ आशेवन सोदता. आमकां लोचीक
सांपडोंक दिवं नाका आनी तूं दुलोप आनी भोव काकुतकार म्हूण आमकां दाखय. तुज्या ओजेपांच्या कोडण्या पोरमोणे आमकां सोडवून दी आनी तुज्या नांवाक मोहिमा सोडून घे सायबा. देवाचें उतर हें साबा, तुज्या बोळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. आनी एक फावट, तुज्या बोळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजे वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुजो मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. साबाब, तुज्या बोळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्या काळांचो मोग मनान दवर. तुज्या बोळेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. साबाब, तुज्या बोळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पोर, सगळ्या काळजांतल्यान म्हजेशी परतून येयात. कित्याक हांव सगळोच बोलो आनी काकूट जान. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. माथे बापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रून जेजू सरचें येवन म्हळें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजें चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो 7 फावटी लेगून. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतेल्या एका राजापोरी सर्गींचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 टॅलंट रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करून ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार तेणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळगूंक लागलो. ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो लाव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बंदखणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें आपल्या दोनयाक तांणी कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हळें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी सोणेतलो तुमच्या भाव भयणी कालसांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान अजरियास हे पोरी मागणें कोत्ता, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडूं नाका. आमच्या पातकांक लागून सगळे प्रितुमे वयर मनीस आमची बेपरवा कोत्ता. आमची कोणती बरी कालसां आनी खालते जालेले आत्मे तुका मानो. तुजेर विस्वास ठेवतात ती कोदींच फटोवची नान. तुज्या ओजेपांच्या पोरमोणे कोरण्या पोरमोणे आमकां सोडवून दी. अजरियास मागता बोगसणे आनी सोडवण. देवाचेर विस्वास दवरून
हो मागणी कोत्ता. आमी एपोरी देवाक मागणें करीत रावूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू भोगसणे विशीं आमकां सांगता की सोरीतोर आमी आमच्या भाव भयणीक बक्षिना जाल्यार देवूय आमकां बक्षिचो ना. आनी कितले पावटी बक्षूंक जाय? 7 पावटी न्हय, 70 पावटी 7. म्हणजे बगर आमी बक्षणें दीत रावूंक जाय. एकामेकाक बक्षूंक आमी खरीपणी देवाचो आदार आनी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नोंडो भेटयता. पृथ्वीन लिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवण. सासना देवाक सोय सोय. सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवण. सासना देवाक सोय सोय. सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांबळ मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, हे सोडमणे शेपोलये वरवीं आमच्या पात्रांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली सावंगी क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणीचो. आमच्यो वंडावण्यो दमावून तुजी चाकरी करूंक निरोगी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो ते मोग दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायतां. Povit, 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 dalbaranso sorvespor tu, surgani संसार बोरल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता कसोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुश्ट मरून सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार Mavratnazo good borgotunya Jesu mero Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Baba Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीत वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पागेवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टापतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागीबोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागीबोन धरून दोता आनी सोतकाली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत वेदार बापा सर्वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराचे सुक्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवां शाणोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास व्हडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले
आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सगळें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां, तुवें म्हाका विसोतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तुवें म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सर्वोद्विदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावन आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थून या. सगळे स्पोरा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला. ताचे पासत तुका दिन वाचून विस्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पातकां बोगोस दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आदार दी. मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या देवीक जिवान आमकां ओदीक ओदीक व्हर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्विदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना. कांती वोत ताची म्हज्या मोनार चिरतना. जेजू भाशेन
Asce ave ulluitanna vavurtanna Jesu pasien asce monan itsmoji prartona Magalbabulino demanang kembali sa ni beri radio ani amche por bersama to amin